Goa Today 24/7 News brought you the both videos of Suleiman Siddiqui. Now you decide which one mocked. सर एक केस तरी CBI दिता, हांव सरेंडर जावपाक रेडी आसा. CBI इन्वेस्टिगेशन करूंक जाय सर. 142 केस नंबर 142 2022 आनी हे धांवल्या म्हणटा पळय हेंच्यांनी म्हाका धाडून घातल्या. हांव धांवना सर, म्हाका हुबळी बरेन पुलिसीन पावयल्या. कोण पुलीस आदी वर पयले गेल्या, कोण पुलीस आदी वरा उपरांत गेल्या. असो म्हाका हुबळी बरेन सोडपाक 12 लोकांचे टीम आसले सर. 12 लोक मेळून सोडल्या आनी म्हाका सिरियस कंडिशनान सोडलेले आसा. आनी हेंच्यांनी 14 पण सांगता हांव धांवले फुल्ल मिडियान घालून म्हजें नांव घाण करता. म्हाका म्हणटा कोणाक सांगची ती बायलेक अरेस्ट करतले, भुरग्यांक अरेस्ट करतले, तो धमकी घालता. प्लीज सर हे हायकोर्टान घालून म्हाका CBI कस्टडीन दिवचें इन्वेस्टिगेशन करपाक सगळें सर. प्लीज सर. इंडियान म्हजे कोणूच दुश्मन ना सर. म्हजे ते प्रॉपर्टीचे सिवील केस ते हे चलताले आनी जोसवा समजता तेजे बापून म्हजे नांवार परचेस करून प्रॉपर्टी दवरल्या. असं कांय ना सर. हांवें मेहनत करून प्रॉपर्टी परचेस केल्या. म्हजे जिवाक कोणाचे म्हाका कांय त्रास ना. आसा जाल्ले जोसवा डिप्युटी स्पीकर, क्रायम ब्रँचचे SP राहुल गुप्ता आनी क्रायम ब्रँचचे पुलीस, ओल्ड गोवाचे पुलीस. आनी म्हाका कितें जावन हांव मेले भाशेन सर, म्हाका हेंच्यांनी मारून उडयलो भाशेन खंयी म्हाका मारून उडोवंक शकता. व्हडले मनीस सर हे जॉब स्कॅम सगळे धांवपाक लागून म्हाज्या नांवाचे हायलायट मिसयूज करता. म्हाका कितें करून हेंच्यांनी मान उडयल्या भाशेन हे जमेदार आसलेलो जोसवा आनी क्रायम ब्रँचचो SP राहुल गुप्ता. म्हाजे देवा कडेन कृपा तुमी सगळे गोंयकारा कडेन हांव भीक मागता. हे केस CBI इन्क्वायरीक दिवचो. सगळे मिडिया भाव भयणांनी हे केस CBI दिवचो म्हणून सगळ्यांनी मागीर गोवोरमेंटाचेर प्रेशर घालप आनी हे केस CBI इन्वेस्टिगेशन करूंक जाय. केस नंबर 142 2022 आनी धांवल्या म्हणटा फेक केस. हांव धांवना हेचे व्हरून सोडल्या हुबळी. देव बरें करूं भाव भयण गोंयकारांक. सर हांव सिद्दीकी खान. म्हाका क्रायम ब्रँचाचे पुलिसीन अरेस्ट केल्ले 12/11/2024 म्हाका हुबळी अरेस्ट केल्ले. तेजे उपरांत म्हाका क्रायम ब्रँचाचे लॉकअपान दवरलेले. मागीर हांवें अमित नायक म्हणून एक पुलीस कॉन्स्टेबला कडेन फ्रेंडशीप मारून घेतले. मागीर ते अमित नायका कडेन म्हयनोभर फ्रेंडशीप मारून घेतले. ताका हांवें सांगलें म्हाज्या नांवार खुबशे केसी आहा, लँड ग्रेबिंग ते हे केसी खूब आसा आनी म्हाका मातसो बेल जावपाक कठीण. ताका लागून म्हाका मातसो हुबळी व्हरून पावय. मागीर तेणीन म्हाका 13/12/2024 तेणीन म्हाका आपले बायकीचेर बसून तेणीन म्हाका हुबळी व्हरून पावयले. मागीर ताका हांवें पयशे बिशे कांय दिवना. फोटींग पण करून हांव थंयसून गेलो पळोवन हुबळीसून. मागीर हांवें 17/12/2024 अमित पालेकर एडवोकेटाक हांवें कॉल करून सांगलें सर असो हांव क्रायम ब्रँचा लॉकअपासून पळोवन गेल्या. मागीर अमित पालेकर एडवोकेटान सांगलें म्हाका मातसो तूं रुलींग पार्टीचे मिनिस्टर MLA हेंचें नांव घे, पुलीस ऑफिसराचें नांव घे आनी तूं म्हाका व्हिडिओ करून WhatsApp कर. हांव तुका फुल्ली हेल्प करता. हांवें ताका सांगलेलें हायकोर्टान रीट घालपाक. तर मागीर हेणीन म्हाका सगळे पॉलिटिशियन हेंचे सगळे नांव घे म्हणून म्हाका फोर्स केले. मागीर हांवें सगळेचे नांव घेवन ताका 4-5 व्हिडिओ करून ताका हांवें WhatsApp केले. मागीर तेणीन ते 4-5 व्हिडिओक एक करून तेणीन एडिट करून एक व्हिडिओ करून आनी म्हाजे व्हायरल केले. हांवें ताका व्हायरल करपाक सांगून हायकोर्टान रीट घालपाक सांगलेलें.